सॅम्युअल ब्रागांझा मरण प्रकरणात पुलीस अधीक्षकान केली म्हापशेच्या पीआयची चौकशी, हेर अधिकाऱ्यांचोय घेतलो जबाब. मात मारपेट खंय जाली ताचें चित्र अस्पश्ट. कर्नाटकात खुनाच्या गुन्यांवात फरार आशिल्ल्या दुबाविताक मडगांवां धरलो. दुबावीत रेल्वेन गोंयांत येता म्हणून कर्नाटक पुलिशेन दिल्ली टीप. दोनापावला हवाई बिचार मेल्ले अवस्थेत सापडली जीएमसीच्या इंटर्न दोतोराची कूड. मेले कशें कळपाक ना मार्ग. पोस्टमॉर्टम जालो, विसेरा रिपोर्टाची प्रक्रिया सुरू. हर्मल गेस्ट हाऊस बलात्कार प्रकरणात कागाळ करपी बायलूच गायब. पुलीस घेतात सोद. दुबावीत मात कादयेन चवकशेक येना, दिल्लो पत्तोय चुकीचो. निष्ठावंतांक कुशीक काडून काँग्रेसीन सांताक्रूज आनी शिवोलेची तिकीट विकली. नुवेंची विकपाचो प्लान, राधाराव ग्रासियासाचो गंभीर आरोप. गिरीशाच्या नेतृत्वाचेरूय विचारले प्रस्न. वाडीव बिलाड हणजूणकार फुर्योज. मुख्य अभियंत्याक घालो घेराव. बिलां फारीक करचीच पडटली, नाजाल्यार लायट करतले कट, वीज मंत्र्याची शिटकावणी. आयआयटी निमणे पावली फार्मागुडयेर. गोंय सरकाराचो प्रस्ताव केंद्रान केलो मान्य. जमीन आयआयटी गोवाक हस्तांतरीत करपाचो आदेश. इराणाचेर करतले सगळ्यात व्हडलो हल्लो. खार्क बेट घेतले ताब्यात. व्हेनेझुएला प्रमाण तेल आनी गॅसाचेरय मेळयतले ताबो. अमेरिकेची इराणाक शिटकावणी. राज्यसभा वेंचणूक 26 मदले 14 बिनविरोध, भाजपाचे 10, काँग्रेसीचे 4 जैतिवंत. मल्लिकार्जुन खरगे आनी पवन खेरा हांचो आस्पाव. नीती आयोगाच्या बसकेत विजयाचो निटाक विरोध. एमबीबीएस बीडीएसात 12वीच्या रिझल्टाचेर प्रवेशाची केली मागणी. सगळ्या राज्यांचे मुख्यमंत्री वाटेकार.